भेंडी नंतर आता खाली पावसाळ्यामध्ये इकडे काय आता तेंडी लागणार, वांगी लागणार, भेंडी लागणार, कांदे, मिरची कांदे आमच्या इकडे केळी मंदोची मोयडा केळी फेमस आहे. मोयडा केळी एक दिसते असा म्हणजे मजा येते सगळं पिढ्या पुढे आमची पिढ्या पुढे दाखवायचं हे दाखवायचं हे तर कोंब येऊन वर चालले तुला भेटते सामके ते भेटते बिलवो ते आणि काढून आणि किती म्हटलं त्याला त्याच येऊ ना पण तुमका मशीन चालता हांगासर भितर चालताय पण मशीन भितर असो ना बेल्टाची कितले तुम्ही लायला ते मला सांग हे बरं त्यांच्यानी लिहून द्यायला अग्रिकल्चर म्हणजे एक मीटर आहे टेस्टिंग आमचे म्हणजे कसले कसले भात तुमचे हे ज्योती हे आमचे कोमल सुरेश ज्योती गाय हे बघ हे कट हे झाला पाहिजे किल्लाला अंगार ऐकलं आणि तेव्हा हे काढतात हे केलं तशी हे बघ हे काढून फायदा काय ना आमका ते तांदूळ मेळचेत ना कोंब आयला तेका खूप येयले कशें येयले ते पळय सोबन शगान शक पडला तिनूय शेतां तशीच पडल्या ही बाई लोकांची सगळी तशीच पडल्या तेका आनी पयलीं पडलो हे ते फायदो काय ना ते हांगा हाड दाखयता ते किड्ड्या आपले भाताक कोंब येयल्ले आसा लोंग सुद्दां मेळचें इतक्याक यार आमकां कांयच काडूंक मेळचें ना लोंग मेळचें ना सामकें पाट सामकें हे पळय कांयच ना कोंब येवन पिड्ड्या जाला आमची लुवच्या वखदां आमकां मिशीन मेळोंक ना म्हळ्यार आनीक येयाले टायमाक मिशीन मेळोंक ना थोडी पिकयले आमची त्या कारण मिशीन मेळोंक येवकूच ना कोणी आमकां हेंच करूं ना मिशीन केन्ना येवपाचें कांयच करूं ना मिशीन ना मग आमचे थोडे ज्योती पिकले जया आमी ज्योती ते काडपाचे आतां पावस पडो आमकां कांयच मेळचें इतकें उत्पन्न केलें 40-50 म्हणल्यार आतां 10,000 सुद्दां आमकां उत्पन्न येवचें ना सामकें 75% लॉस जाल्यार 25% मेळटा काय दिसता ते आनी पावस पडल्यार तें मेळचें ना आमकां 25% मेळचें आनी लुवपाचेंच ना पडटलें हय आतां आमकां कितें तें आमची लुकसाण भरपाई दिवची अशें आमी सरकार कडेन मागता आनी आमकां बेगीनच्या बेगीन दिवचें आनी उदीक वयचेंच ना लोंग सुद्दां मेळचें ना 8-15 उदका उदीक गेलां काय लोकूच मेळचें ना इतकें उदीक भरलां आनी दपारभर उदीक जालां हातून पावस परत पडत आयस न पडलो मिशीन येवपाक हाडपाकूच मेळचें ना मिशीन आमकां आनी लोकूय मेळचें ना वयर आनी उदीक वयर खेळटा आनी कांयच ना तेका आमकां एक पोती ताका भात मेळचें ना आख्या व्हडले शेतां आमचे खर्च किती जाल्लो भात खर्च खूब जालो म्हाजो घोव बरो ना हांव मनाय घालून शेत केल्ले मनायक 1,000 मनाय सगळे नितळ करूंक हे करूंक आनी ओपलेले हांवें लावंक नासलें म्हाजे कडेन जायना खर्च जालो मनाय घालून कामेऱ्या घालून म्हाजे कडेन हांव एकली करना म्हाजो घोव बरो ना तेजे कडेन कांय जायना म्हणून हांवें कामेऱ्या मनाय घालून ओपलेले तेतून कांयच गावचें ना एक पोती सुद्दां भात गावचें ना सगळें हें जालां कितें पळयत दुखां येयलीं दोळ्यांनी सगळीं गेल्लीं 15 रुपयांनी एक पेंडी हाडून आमी शेत भरलां 15-20 पोतये आमकां भात जाताले पूण आमकां 6 पोतये भात जाला पोरू आनी ओवूय आमकां लुकसाणी कितें करपाचें उदीक भरलो सारकें कितें म्हणून करतलें उदीक वयता उदीक हें भरून व्हाळ भरून सगळें वता सगळे कोवचे बिचे येतात पांय सुद्दां घालूंक आमकां भंय दिसता आमी पांय सुद्दां घालून भियेता आनी आमकां आतां मिशिनाचो खर्च मनायांचो खर्च कामेऱ्यां घालूंक जाय ते आमकां आतां पूण खर्च आमकां हे 25,000 तरी जातात घरा भात पावता म्हणसर पावस येयलो जाल्यार आमकां सामकेंच लुकसाण जशें दिसता पळय तशें आसा जेका दुखता तेका कळटा आमी ते 15 रुपयांनी हाडून लाव आनी मागीर हें लुकसाण जालें म्हणटकीर आनी कितें पळयता काय ना तेन्ना सरकारान कितें आमकां मातशें हेल्प करचो एक मशिनां हाडपाकूय बेजार जायना पयलीं सुवातेर ते रोमतात तेंचे बॅग तुटतात ते म्हणटा ते म्हणजे बॅग बी तुटले जाल्यार म्हणटा ते आमकां अर्दे पयशे फारीक करतात शेतकारांक पुरो आमकां थंय काडलेलें आहा तेणें अर्दे पयशे घेतलेले आहा तेंचे मिशिनकारांनी ताका लागून म्हणजे मशिनां हाडपाकूय आतां कोण फुडें सरना जाप करून हें उदीक पडलां तुमकां दिसता हे गव्हर्नमेंट कॉम्पन्सेशन दितलो म्हण तुमकां
आता गलपटान कितें तरी दिवचा आनी काय ना आमच्या उपायच ना ते पावस पडत नाही सगळेच गेले तुम्ही आता पयला सगळे कोमार येयला पळय ते प्रत्येक तुम्ही खावनूय पयले आनी उलोवपाचें कांयच ना. जेका दुखता पळय तेका कळटा म्हणटा पळय तशी भास. कित्याक हांवूय एक शेतकारूच. हांव जेन्ना शेतां लायतालो तेंचे दुख्ख जेन्ना ते आतां उलयताली पळय इमोशनली ते इमोशनल म्हाकाय दिसता. म्हाकाय ते उलोवपाक जायना पण तरी पूण ते शेतकार म्हणून कळटा म्हाका की शेतान लोक कसो राबता आनी शेत इतलें हें करून जेन्ना हें शेत अशें पिड्ड्यार जाता पळय तेन्ना अक्षरशः दोळ्यांच्यान दुखां येता. आनी जेन्ना दुखां येता म्हटल्यार कशी कॉम्पन्सेशन जर 10,000 5,000 दिले तेजे आसना आसता कश्टाचे आनी कश्ट केल्यार फळ मेळटा म्हणटा पळय. आयज ती कश्टाचें फळ तेंचें जाल्लें पळय. पण ह्या फळाक जेन्ना परत पावस पडलो आयज कमीच कमी 13 ते 14 दीस जाले रेग्युलर पावस आसा आनी त्या पावसा खातीर हे जे शेत तेंच्यांनी आयज ही भरसार कणशी पळय ही सुरय भाताची कणशी आज ही कणशी परत उदकान पडून परत रुजून आयल्या. रुजून येता आसतना आतां तुमी पळयला आसतले जवळ जवळ एक धोपार भर उदक आसा आनी ते वतले काय ना आनी हे फुडें पावस पडून हे उरलेले शेत ताका मेळटले काय ना हेचेर खंय तरी क्वेश्चन मार्क जावन आसा. आज शेतकार हेज्या नात्यान कित्याक म्हाजो बापूय शेत करतालो म्हाजो आजोय शेत करतालो आनी आमी अजुनूय शेतान वयता अजुनूय राबता शेतान. कित्याक खंय तरी एक ही आमचे भात शेत आनी आमचे भात हे सुरय भात उकडे भात आमी करता आनी आमच्या भुरग्यांक हे उकडे भात आमकां आमी खाताले तेन्ना आमकां खूब आवडटाले आनी हे उकडे भात आमकां खंयसरूय गेल्यार मेळना. हे फकत गोंयानूच बेजिकली मेळटा अशें दिसता म्हाका. पण जेन्ना आमी म्हणटा आसतना शेतकार कशें काम करता आनी कशें राबता हे म्हाज्या इतलो कोण म्हणजे सगळे ह्या म्हाजे सिनियर पण म्हाका जितले थोडेशे नॉलेज आनी खबर आहा ह्या भातार जीव कॉम्पन्सेशन जरी कितलेंय दिलें आनी कितेंय केलें जाल्यार तेंची मेहनत आमकां परत मेळची ना. सो म्हाका ह्या वाठारांच्या लोकांचे जे दुख्ख पळोवन म्हाका एकूच सांगपाचें आसा गव्हर्मेंटाक तुमी जे कॉम्पन्सेशन दिवपाक सोदता जे 40,000 कितें म्हटिल्लें आसा ते तांकां बेगीनच्या बेगीन दिवचें. हांवें आयकल्लें आतांच आमी उलयताले तेंच्या वांगडा तेन्ना तेंच्यांनी म्हटलें की गेल्या फावट कॉम्पन्सेशन तांकां मेळिल्लें 10,000 कितें तरी मेळिल्लें. पण आज तूं ही शेतां सगळीं पळयली गेली वता पळयली जाल्यार पण शेतांक कणशी भरपूर आसा पण ती कणशी काडटलो जाल्यार मशिनां व्हरतलो जाल्यार ती मशिनां रोमतली हे खंय तरी आयज जावन पडिल्लें आसा. आयज जी कणशी येवन भात खावंक मेळना अक्षरशः आयज जी जाल्या पळय हालत ही सगळ्या शेतकारांची जाला. ह्याच वाठारांतल्या शेतकारांची न्ही ही सगळ्या वाठारांची जाला. आयज गव्हर्मेंटा कडेन म्हाजो रिक्वेस्ट आयज हॉनरेबल पयलींचो आमदार आनी मिनिस्टर आयज ह्या संवसारान ना पण ताणीन गेल्या फावटी एक 10,000 म्हणून कॉम्पन्सेशन दिल्लें. म्हाका दिसता हे आतां खातें माननीय मुख्यमंत्र्या कडेन आसा आनी मुख्यमंत्र्या कडेन आसल्या कारणान ते 10,000 कांय जावपाक ना जे लास्ट इयर दिल्ले. तुमी मुद्दाम होवन शेतांनी विजीट करची पडटली आनी हे पळोवचें पडटलें तेन्नाच तुमकां सत्य परिस्थिती कितें पळय आहा ती कळटली. आनी जेन्ना सत्य परिस्थिती तुमी पळयतले तेन्ना तुमकां दुख्ख कितें म्हणटा तें कळटलें शेतकाराचें. कित्याक शेतकार राबोवन 25, 20, 25 हजारांक लागना पण जेन्ना शेतान काम करता भेंड मोडासर काम करता ती नण्णी काही वेचपाक ते पोरसोवपाक ते सारें मारपाक ते जोत घालपाक म्हण पण जेन्ना हे सगळें करता आसतना लास्टाक पीक येता पळय आनी तें पीक मेळना तेन्ना कितें दुख्ख जाता पळय तो शेतकारा शिवाय कोणाकूच कळचें ना. हे आमचे हेच शेतकार न्ही हे प्रत्येक शेतकार जे शेत रोयता जे भाजी रोयता जे आनी कितें रोयता जे कश्टकरू आसा जे जे शेतकार म्हणून आपूण वयर सरोंक सोदता आयज तांची खंय तरी हालत जाल्ल्या पूर्ण गोंयभर. त्या खातीर म्हाजें मागणें गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच की कॉम्पन्सेशन दिता आसतना तांकां बेगीन दिवचें. हो पावस रावतलो काय परत येतलो काय कितें तें कोणाच्यान सांगूंक शकना बिकॉज हांव म्हणना तुमी पावस हाडलो पावस नॅचरल पडलो पण कितें आसा जेन्ना पीक वयर सरता आनी जेन्ना भात मेळपाक जाय कापपाच्या टायमार तांकां मशिनाय टायम टू टायम मेळोंक नासतना आज ही हालत जाल्ली आसा. आनी जेन्ना ही हालत जाल्या आसतना आज गव्हर्मेंटा कडेन ही पळोवची गव्हर्मेंटान दोळे उगडून पळोवची गरज आसा. आज गव्हर्मेंटान तांचे कडेन येवन त्या फार्मराक आफोवन तांचे लुकसाण कितें जालां पळय ती कळोवन आयज फार्मराचें दुख्ख समजून घेवपाची गरज आसा. म्हाजी हॉनरेबल मिनिस्टरा कडेन आमच्या CMा कडेन मागणी आसा की तुवें बेगींतल्या बेगीन कॉम्पन्सेशन जें कितें आसा तें तांकां दिवचें आनी तशेंच ही शेतां इतली उरल्या थोडीशी उरल्या
ती काडपाक तांकां खंय तरी मदत करचे इतलेंच माझे सांगपाचें तुमचे आमकां केन्ना हे मोस्टली लुकसाण सगळी जावना. उरल्या मोस्टली सगळी उरल्या कित्याक जाणा हांव मुद्दामून तुमकां हे दाखयता पळयात अशें लुकसाण आमकां केन्नाच जावना. ही लुकसाण ते म्हणटा पयले फावट जाला आनी ऑफकोर्स पयले फावट कित्याक आतां 19 तारखेच्यान जो पावस पडूंक लागला पळय तो आयज पर्यंत पावस पडला आयज 14 दीस जाले पावस पडला वर्साक 2 जण 36 वर्सां जालीं म्हाका शेत करता 36 वर्सां जालीं पूण म्हाका लुकसाण इतकी जावना. देवान म्हाका दिला भरपूर दिला आनी हांवें खाल्लं इतकी वर्षी ओळख लोक कितें पण मेवचे ना करून आमकां. आमकां हे आतां हे करून करू आनी शेतां खाली उरली पेणी लायली कोणाक आनी गावली कोणाक गावो पेणी लायली म्हणून जायना हेण मोडून ती लावची पडटा कित्याक आमी राबल्या शेतान आमकांय खबर आहा शेतकाराचें दुख्ख कितें पळय तें कित्याक आमी शेत करता आमी आयज पोंदू पासून शेत करता पण देवाची हे की आमी शेत पावस पडचे वयच्या पयलीं आमचे शेत काडले हे देवाचे आमचे कडेन कांय ना फकत हांव गव्हर्मेंटा कडेन इतलेंच मागता तुम्ही हे पळयात हांगा कोम येयला तुमकां कोम आयला ते दाखयला सो प्लीज एक हंबल रिक्वेस्ट सीएमा कडेन तांचे दुख्ख समजून घे आनी तांकां जे कॉम्पन्सेशन आसा आनी शेतां उरलेली आसा ती एटलिस्ट पावस पडना जाल्यार कितें काडपाक ती तरी मदत करा आनी कितें जे कॉम्पन्सेशन तुमी 40,000 काय कितें म्हटल्यार ते तांचे कडेन बसून सगळ्या शेतकारां कडेन गोंयभर तांकां कॉम्पन्सेशन दिवपाचें तुमी फुडें सरून करात देव बरें करूं आमी आम आदमी पार्टी हे गांवांत येयल्ले आहा आनी आमी मेळून शेतकारांक आमी पळयता तेंची परिस्थिती थोड्यांची परिस्थिती बिलकुल बरें ना तर आमी मागता सीएमा कडेन की बेगीनचे बेगीन हांकां आदार दिवची आनी कितें कॉम्पन्सेशन जाता ते बेगीनचे बेगीन हांकां दिवचें थँक्यू